आनी अंडरग्रावंड उदकाचो अनियंत्रीत वापर करपा विशीं गंभीर प्रश्न उप्रासिल्ल्यान आमदार कार्लोस फेरेरा हांणी परतून एक फावट अंडरग्रावंड उदक वेवस्थापनाचेर हुस्को उप्रासला. खास करून क्ले मातयेचेर बोरवेल्स अलाव करिना, कारण ताका लागून ग्रावंड वॉटर टेबलाक मोटो रिस्क जावं शकता अशें तांणी सांगलें. सैमीक झरे, पारंपारीक बायो आनी शेतकी शिंपणावळी खातीर उदकाची उपलब्धता चड उणी जावं शकता अशी शिटकावणी दिवन आमदारान योग्य परवानग्यो आनी सक्तीच्या नोंदणीची गरज उक्तायली. तशेंच कॅचमेंट झोन आनी दोंगराच्या माथ्यार आशिल्ल्या वाठारांनी अनिर्बंधीत बांदकाम कामाचेर हुस्को उक्तायलो आनी अशा आडामेळीक लागून सैमीक उदकांत सांठोवपाची वेवस्था विकसळीत जाता आनी पर्यावरणीय समतोलाचेर परिणाम जाता अशें तांणी सांगलें. उदरगतीक आपूण तेंको दिता अशें स्पश्ट करतना फुडारा खातीर गोंयच्या सैमीक संसाधनाची राखण करपा खातीर तिगून उरपी आनी पर्यावरणीय जपसालदारकी आसूंक जाय अशें तांणी सांगलें. बोरवेल कितें जाता, सगल्या जाग्यार बोरवेल घालूंक जायना. हांव पासून येयल्लो तेन्ना खोर्जुवें घर बांदपाक, मुगे सेकंड घर बांदपाक, थिंगा त्या भाटान घर बांदपाक हांव चिंततालो म्हाका एक बोरवेल जाय पडटलो. आनी मागीर तेन्ना बादामी आशिल्लो एग्जिक्युटीव इंजिनियर, मागीर चीफ इंजिनियर जालो WRD, तो आयिल्लो थिंगा बोरवेल आनी म्हाका सांगला, "Sir, your soil is clay soil. So this clay soil, ती बोरवेल घायले जाल्यार कोलॅप्स जातलो आनी तुका उदक येच ना. सो borewell first cannot be put in any area. Second, for a borewell you require registration because you need permission. You are drawing ground water. Ground water draw केलें जाल्यार दुसऱ्यांक उणें जातलो and people may not have natural water, whether for springs, for their wells or even for other irrigation purposes. So that water table will collapse. Third party borewell मारतात आनी विकतात पासून उदक. So this should not be allowed because in hard and rocky areas where they don't have this clay type of soil, people have put illegal bore wells. And I think we need to take action. कित्याक आमगे ग्रावंड वॉटर गेले जाल्यार आमगे झाडूय जातले, मरपाक वयतले. Even the construction ते जे न्यू येता, all hill tops and all, they try to have this water because तांकां पायपलायन सो कितें जाता, how they even you look at it, आमगे पयलीं आशिल्ले इवन कॅचमेंट एरियाज आशिल्ले, उदक भरता थिंगा, उदक स्टोरेज जातालें आनी उदक मागीर शिरपतालें भितर, but that was our catchment area. आयज कितें जाता, तें कांय पळय नासतना डेवलपमेंट जाता थिंगा on the catchment area. It's a very sad thing I am telling you. It should not happen. I am not against development, please understand this, but this is not the way it should happen. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.